फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू माय चॅनल हाऊस सोनी. तर फ्रेंड्स, आज सकाळ फुडें आमी पावल्या मया येवपाचे म्हणल्यार मया आमची मावशी आसा. मावशी म्हटल्यार म्हज्या घोवाची योगेंद्राची सख्खी मावशी, तेजे व्हडले चेडवाचें लग्न. सो लग्न फाल्यां, आयज हळद आनी आमी मेहंदी काल बी येवपाची आसली पूण पावना, इतले दीस येवपाक पावना, म्हाकाय बुकिंग्स आसली. सो आयज तेजो हल्दीचो मेकओवर आसा म्हणून हांव चड बेगीन येयला. तेका रेडी करूंक जाय आनी आमकां अटेंड करूंक जाय, आमचे फॅमिलीचेच कशें सगळें. आनी फाल्यां लग्न म्हणटा आमी हांगाच रावतली. आनी म्हाज्या खुबश्या फ्रेंडांक मेहंदी घालता. सायली पयलीं तुमी पयला आसतलें, सायलीची ही व्हडली थोडी शुभानी. आतां न्हांवपाक गेला ते ऑलमोस्ट जाता तेन्ना स्टार्ट करतले. तुमकां दाखयता, मेळटा, फंक्शनी दाखयता, फॅमिली दिसता. पयलू कलर तो सो फ्रेंड्स, रेडी जाल्ली आसा आमची आयची व्हंकल हळदी खातीर. हळदी म्हणजे देवकार्य चालू जातले. आता मुर्तार लोक येवपाचे आसा न्हवरे सायडीचे. सो असो आसा शुभानीचो लूक. सारको सिंपल, तेका न्यूड बीन आवडटा. सो तसोच केला, चड ग्लॉसी नाका म्हटलो. फाटल्यान तेका प्लेट केल्या एक टर्न करून. तेका अशी प्लेट जाय आसली म्हणून प्लेट केल्या. आनी फाल्यां वेगळो लूक आसतलो. आनी मागीर तेका हळद लायतना बी मातशें डिफरंट करतलें आनी मागीर मातशें डिफरंट. सो स्टे ट्यून. ऐश्वर्य अभिवृद्धि अर्थम समस्त नानाविध उद्यमेषु
कशा